जेजू क्रिस्त थंय मोगाळ बाबांनो आनी भयणींनो, पापा फ्रांसिसान दिल्लें विश्व पत्र फ्रॅटेर्नी तुtti कोंकणींत आमी सगळीं भाऊ भयणी ह्या विशयाचेर नियाळ करूंक आमी सर्व ह्या भोव पवित्र पुण्यशेतांत जमल्या. फ्रॅटेर्नी तुtti आमी सगळीं भाऊ भयणी ह्या विशयाचेर नियाळ करता आसतना म्हज्या काळजाक लागलें एक गडीत तुमचे मुखार दवरूंक हांव आशेतां. एक दीस म्हज्या सांगाती याजकाक भेटूंक ताच्या इगर्जेक दोनपराच्या वेळार हांव पावुल्लो आनी तो सांगाती याजक थंयसर ताच्या दफ्तरांत एका व्यक्ती लागीं आनी ताच्या व्यक्तीच्या बगलेक एक ल्हानशें भुरगें आसलें ताचे लागीं तो उलोवन आसलो. आनी म्हाका पळयतस त्या सांगाती याजकान म्हाका म्हळें, फादर पळया, हो मनीस ह्या भुरग्याक घेवन हर एक फावटी आमच्या विगाराक भेटता. विगार मोवाळ जायते पयशे दिता तो जाणा आनी त्या भुरग्याच्या नांवीन तो पयशे घेता, बाराक वेता आनी पियेता आनी असो पयशेचो विबाड करता. आनी त्या याजकान तो कितेंच पयशे दिनासतना फाटीं धाडलें. उपरांत आमी जेवणाक गेल्याव जेवण जातस त्या सांगाती याजकान विगारा कडेन जाल्लें घडीत विवारिलें आनी तो विगार वळुताल्यान त्या याजकाक म्हणलो, फादर, आमी आत्तां ह्या मेजार बरें करून जेवल्या, जेवंक बरें जेवण आसलें, कित्या बसत त्या ल्हानशा भुरग्याक ह्या दोनपराच्या वेळार इल्लें खावंक दिवे तें आसलें न्हय. पेल्याक बोरी करची मोगाचें न्हू, पेल्याच्या गरजांक पावची जायतीं गडितां असलीं म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत वाळून गेल्यांत, उबोवन गेल्यांत. आनी आज हे फेस्ता मोरिफात सांत फ्रांसीस आमचे मुखार आमी सर्वांक आमची भाव आनी भयणी म्हूण लेगून तांच्या गरजांक पावचें बरें म्हूण रुतां करूंक आमकां आपयता. आमी संवसार म्हणल्या ह्या बळादी संवसारांत जियेता, कुटुंबांत जियेता आनी आमकां आसा एकलोच देव, तो सर्गींचो बाप, तो सर्वांचो मोग करता आनी त्या सर्गींच्या बापातय जेजू क्रिस्तातय आमी सगळीं भाऊ भयणी त्या स्पिरितांत जियोंक आमकां पापा फ्रांसीस आपयता. पापा फ्रांसीस फ्रॅटेर्नी तुtti ह्या विश्वपत्रा मुखांतर आमी सर्वांचो मोग करूंक आनी सर्वंतय देवाचें हाजीरपण पळोवंक आमकां आपोवणें दिता. पापा फ्रांसीस ताचें जिवीत एक सादें जिवीत, भोव दुर्बळकायेचें जिवीत. सांत फ्रांसीस आसिसी उपरांत तें नांव तें घेवन तो आमकां हर एका मनशा तें देवाचें हाजीरपण पळोवंक आपयत आसतना ताणें दिल्लीं 3 विश्वपत्र तुमच्या मुखार, तुमच्या मोती मुखार हाडूंक हांव मुखार चितां. पयलें आसा लावदातो सी. ह्या विश्वपत्रा मोरिफात तो म्हणटा प्रकृतीचो मोग करून तो आमकां आपयता आनी प्रकृती तें देवाचें हाजीरपण पळोवंक तो आमकां उलो दिता. दुसरें आसा आमोरीस लेतिशिया. ह्या विश्वपत्रा मुखांतर आमी कुटुंबांचो मोग करूंक, कुटुंबांत मोगान जियोंक आनी कुटुंबांत देवाचें हाजीरपण पळोवंक तो उलो दिता. आनी मोगाचेनो हें फ्रॅटेर्नी तुtti तिसरें विश्वपत्र आमकां आमच्या भाव भयणीतय देवाचें हाजीरपण पळोवंक आमकां आपोवणें आसा. मदर तेरेसाच्या उतरांत हांव प्रेरीत जाल्लें एक कंतार क्रिस्मसा वेळार आमी गावचें. ल्हाना भाव भयणी मोदें मेळ्ळो जेजू म्हजो, बाळ मोरयेसो, रडच्या बाळशाच्या रुदानान तो म्हाका मेळ्ळो, बुकेल्ल्या बावंडा मोदें तो दिसलो. भोव आपुरबायची उतरां मोगाचेनो. ह्या गितांत आमी हर एकल्या तें
जेजू क्रिस्ताचे मुखामळ पळोवंक आमकां आपोवणें लाभता. आमी पवित्र पुस्तक उगडलो तर पवित्र पुस्तकान जायतीं उतरां आज तुमच्या मुखार हांवें दवरयेत. खंयसर आमी एकामेकाच्या गरजां पावोवंक एकामेका आमी भाऊ भयणी म्हूण लेखूंक आसचीं तीं उतरां. पयल्यान आज आमी वाचलें पयलें वाचप सिराकाच्या ग्रंथांतलें 4थो अध्याय वळ 1 अशी आसा. दुबळ्याचें शीत काडिनाका, गरजेवंताचे दोळे वळयनाका. दुसरी वळ आसा, भुकेल्ल्यांक दुखयनाका, कश्टांत आसल्ल्यांक चिडायनाका. मोगाचे न्हू सिराकाचो ग्रंथा मुखांत देव आमकां सांगता दुबळ्यांचे, गरजेवंताचे, भुकेल्ल्यांचे आनी कश्टांत आसल्ल्या सर्व मनशाचे गरजेक पावोवंक आमकां आपयता. जुबान बरयल्लें पयलें पत्र 2रो अध्याय वळ 9 सांगता, जो कोण आपूण उजवाडांत आसा म्हणून आपल्या भावाक द्वेशिता तो आनीकी काळोखांत आसा. काळोखांत ताचे दोळे कुर्डे केल्यात, आपूण खंयसर वेता तो ते नेना. मग अशें न्हू, कोण आपल्या भावाक कोण आपल्या भयणीक द्वेशिता तो आपल्या जिणेची दिशा होगडावन घेता. परत रोमांकारांक बरयल्लें पत्र थंयसर सांव पावलो 12व्या अध्यायांत एका व्यक्तीची क्रिस्तांव जिणी कशी आसा जें म्हण तो सांगता. वळ 10 एकामेका क्रिस्ती बावंडा भशेन मायपसान चला. आनी 20वी वळ सांगता, तुजो दुस्मान बुकेता जाल्यार ताका जेवंक दी. मग अशें न्हू, हें सर्व आमकां पवित्र पुस्तकांत मेळचीं उतरां आमी खंय आमच्या भावा भयणी थंय जेजूक पळोवंक आनी तांच्या गरजांक पावोवंक. आज आमी वांजेलाचें वाचप आयकलें आनी त्या वांजेलाच्या वाचपांत बऱ्या समारेगराची ओपार आमच्या मुखार दवरली. आनी ह्या वाचपा मरिफात देव प्रतीक जावन जेजू म्हजो पेलो कोण म्हणलें दाखोवन दिवचे प्रयत्न करता. कश्टार आसो म्हजो भाव, कश्टार आसो म्हजी भयण म्हजो पेलो जावन आसा. देव हर एकल्याचो मोग करता भाव भयणीनो, आनी आमी तसो मोग करूंक आमकां आपोवणें आसा. मोग म्हणल्यार शब्दचो विरुद्धार्थ ऑपोजीट वर्ड कितें म्हूण विचारल्यार तुमी खंडीत सांगतल्यात द्वेश करचें. आमी कोणाचो द्वेश करता गे, खंडीत जावन आमी कोणाचोय द्वेश करिना. पूण ह्या मोग म्हणल्यार शब्दाचो आनी एक ऑपोजीट वर्ड शब्द आसा, विरुद्धार्थ आसा इनडिफरंट, तटस्थपण. त्या समारेगराच्या ओपारींत आमी दोग व्यक्तींक पळयता, लेवीत आनी याजक. त्या दोगांय व्यक्तीन त्या सोराच्या हातांत सांपडलेल्या त्या व्यक्तीक कितेंच बाधा करूं ना, ताका सडीत गाय करूं नात. पूण ते एक काम करूंक सोलवले, ताचो मोग करूंक, ताच्या कुमकेक पावोवंक सोलवले. पूण बरो समारेगार तो मोग संभ्रमता आनी मोग दिता, ताच्या कुमकेक पावता आनी बरो मनीस जाता. देवाची आशिर्वादां तो जोडता. मग अशें न्हू, साबार पावटी असल्या मनोभावांत आमी जियेता न्ही. म्हाका कित्याक जाय म्हणलो मनोभाव आसता आनी ह्या दिशेन आमी जायते पावटी आमचे हात मोठवे केल्यात न्ही. जेजू आज आमचे मुखार बऱ्या समारेगराचें निदर्शन दवरून कितें सांगता. जेजू म्हणटा, तुंय तशेंच कर. जर एक तुजो भाव आर्थीक अडचणेंत समटून आसा, जेजू म्हणटा तुंय तशेंच कर. जर एक गरबांचें काम सुरू केलां दुर्बळ्या व्यक्तीक, जेजू म्हणटा वस तुंय ताका कुमोग कर. जर एक व्यक्ती मानसिकतेन करगता, कश्ट जाता, जेजू म्हणटा वस तुंय तशेंच कर. जर एक दुर्बळें भुरगीं बरें शिकप जोडूंक कश्टोवन आसात, जेजू म्हणटा वस तुंय ताका कुमोग कर. मग अशें न्हू, आदल्या हप्त्यांत जाल्लें घडीत मोगारनाड वाराड्याच्या याजकांनी दिल्लें तें उदात्त दृश्टांत. थंयसर एका फिरगजेंत दुर्बळ्या व्यक्तींक गर्भांच्या ते योजनांत हे वाराड्याचे याजक थंयसर येतात. पयशांचो थंयसर
आम्ही उल्लेख करनासतना ते आपले श्रमदान करचे मरिफात कुमो करचे मरिफात त्या व्यक्ती ते मोग दाखयतात आणि सेवेचे अनेक प्रतिरूप ते लोकांक दाखोवन दितात आणि आमकां आदर्श जावन आसा. मोगचनो आमी एका संवसारान जियेता थंयसर म्हाका कितें फायदो आसा, म्हाका कितें लाभ आसा म्हणल्यार अशीर मनोभावांत जियोचो हो काळ. आनी ह्या काळार जेजू आमकां एकामेकाचो मोग करूंक आनी हे फेस्त एकामेकाच्या सर्व गरजां पावोवंक आमकां आपयता. एक घडीभर आमी जेजूच्या कुडीचेर दीस घाली तर जेजूच्या कुडींत जायते गाय आसात आनी निमाणें तिस कुसारतावन तो कूड आमकां मोडून दिता. हर एका एकोरिस्ता वेळार देवाचे शेळये म्हळ्या उपरांत याजक ती उंडो मोडता, ती कूड मोडता आनी म्हणटा ही देवाची शेळी आनी ती सेवता. हर एक पोटी ती मोडलेली कूड आमी सेवतासतना पेल्या विशीं चिंतूंक आमकां आपयता. हर एक पोटी ती मोडलेली जेजूची कूड आमी सेवतासतना आमच्या कश्टांच्या भावा भयणी ते जेजूक पळोवंक आमकां आपयता. हर एक पोटी ती मोडलेली जेजूची कूड आमी सेवतासतना आमच्या पेल्याक म्हजोच भाव आनी भयण म्हूण वळखूंक आमकां आपोवणें आसा. हर एक पोटी ती मोडलेली जेजूची कूड आमी सेवतासतना सर्वांक देवाचो मोग दिवंक आमकां आपोवणें आसा. तसल्या मिसावांक आमी आयतीं जावया. पापा फ्रांसिसान दिल्लें विश्वपत फ्रतेल्ली तुत्ती आमी सगळीं भाऊ भयणी आमी लेखता आसतना सान लॉरेस सर्वांक आस्तबदीक म्हूण लेखोवन सर्वांक आपलीच भाऊ भयण लेखोवन आमकां तो आपयता. आमी आमच्या सर्वांक भाऊ भयणी म्हूण लेखया. आमचो हात तांचे कुशी आमी उसोवन धरया. कुमकेचे मनीस आमी जावया, मोगाचे मनीस जावया. आमेन.